मगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत हबाकूक प्रभादी देवा मुखार येता आनी विचारता, सरेस्परा अन्यजातीचे कालदेगार कित्याक इस्रायल प्रजे कश्टितात, कित्याक तांचे जुलूम करता, कित्याक तूं तांकां नाश करिनाय म्हणून विचारता. तळ सरेस्पर देव हबाकूक प्रवादी सांगता, हांव आतां कितें सांगता बरोवन दवर. म्हजी वेळ घडी आसा, त्या घडयेक तुमी सगळ्यांनी राखून रावूंक जाय. ती घडी येतना बऱ्यांक हांव इनाम दितलो आनी खोट्यांक हांव शिक्षा लायतलो म्हणून ताका जबाब दिता. वय जायते पटी आमचें सवाल अशें जावन आसा, खोटे मनीस आनी बरे मनीस संवसारांत आसात. खोटे मनीस सदांच बऱ्या मनशांक त्रास दितात, आमकां ते दग दितात. तर आमी हेंचे सवाल देवाक घालता, कित्याक देव खोट्या मनशांक नाश करिना. तर आयचें वचप आमकां जबाब दिता की आमी चिंतल्या प्रमाणे, आमी सांगल्या प्रमाणे देव करिना. देवाची वेळ घडी आसा, आमी ताका राखून रावूंक जाय. त्या देखून आमचें जिवीत आमी बरे भशेन जिवूंक जाय, कित्याक अखेरेक देव बऱ्यांक इनाम दिता आनी खोट्या मनशांक जर तर तांचें जिवीत बदलूं ना जाल्यार तांकां देव शिक्षा दिता. असली जबाब सरेस्पर देव आज आमकांय दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें, एक बापूय आपल्या पिडेस्त भुरग्या जेसरशें हाडटा आनी आपल्या पुता बरें कर म्हणून जेजू लागीं मागता. तो सांगता, हांवें ताका अपोस्तलां सरशें व्हेलें, पूण तें बरें करूं ताका तांचे लागीं जावंक ना म्हूण सांगता. तवळ जेजू सांगता, तुमकां विस्वास ना, अविस्वासी संततीचे तुमी म्हणून उद्गारता. उपरांत जेजू ताच्या भुरग्याक बरें करता. तवळ जेजू लागीं विचारतात, आमचे लागीं ताका कितें बरें करूंक जालें ना. जेजू तांकां सांगता, तुमच्या भावार्थ आसकत देखून तुमकां इल्लोसो भावार्थ असल्यार हे रुखा हांगा तान वचून थंय राव म्हूण तुमी सांगयेतें आनी तो वेता. भावार्था वरवीं सगळें साध्य जाता म्हणून जेजू तांकां सांगता. वय आयच्या बांजलांत जेजू आमकां सांगता की मागणें बळादी खातीर जावन आसा. भावार्थ वरवीं देव आमच्या जिवितांत अजापां अद्भुतां करता. त्या देखून आमच्या सक्तीन आमी कांयच करूं शकना. मागण्याच्या बळान आनी भावार्थान जेजू सगळें आमचे मुखांत्र सगळें अजापां जिवितां करूंक शकता. आपोस्तलांनी चिंतलें जावं पुरो आमच्या सक्तीन आमी सगळें करूंक शकता. त्या देखून ते सलवाले. त्या देखून ताणें जेजूचेर विस्वास दवरल्यार जेजू लागीं मागलें जाल्यार त्या बापायच्या पुताक बरें करूंक शकते आसतलें. तर आमच्या जिवितांत आमी उडास दवरूंक जाय. आमच्या सक्तीन आमी कांयच करूंक शकना. जेजून आमकां दिवच्या कृपे देण्यानी आनी मागण्याच्या बळान आनी आमी जेजूचेर भावार्थ दवरल्यार आमी कितें मागता जेजू आमकां दिता आनी हेरांक दिता. ते देखून आमच्या जिवितांत कितें पिडासड आयल्या वेळार कोणें आमकां बरें करूंक शकना जाल्यार आमी निराशे जावं नजो. जेजूचेर आमी येवंक जाय. भावार्थान आमी ताचे लागीं मागल्यार आमचें मागणें आयकून घेवन जेजू आमकां आनी कोणा पासून आमी मागता तांकां बरें करूंक शकता. ते देखून भावार्था वरवीं सगळें जेजू आमच्या जिवितांत साध्य करता. कितलें आमी चड मागता, कितलो चड आमी भावार्थ जेजूचेर दवरता, तितलें जेजू आमची मागणी आयकता. आमी मागलें आमकां आनी हेरां फावो करता. आमच्या भावार्थ पळोवनूच जेजू आमच्या जिवितांत आनी हेरांच्या जिवितांत आश्चर्य अद्भुतां करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.